नमस्कार योकार द वॉइस फॉर गोंय ह्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान आमी तुमच्या मुखार एक नवो विशय घेवन आयिल्ले। तो विशय असो की कला अकादमीच्या कोंकणी नाट्य स्पर्धेक अंदू 50 वर्सां जातात। ज्या भव्य दिव्य स्वरुपात ती साजरो जावपाक जाय आशिल्ली ती जाली ना। ताज्या उपरांत नाटक स्पर्धा जाली आनी स्पर्धेचो निकाल आयलो। स्पर्धेचो निकाल येतकच संहितेक धरून कला अकादमीची नाटक स्पर्धा परत एकदा चर्चेत आयली। ह्या विशयाक धरून वेगवेगळ्या मानेस्तांचे विचार आयज ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी तुमच्या मुखार हाडटले। सर, जशें तुमकां खबर आसा, हालींच कला अकादमीन 50वी कोंकणी नाटक सर्त मनयली आनी ताज्या उपरांत ताजेर आरोप जाले रिजल्ट जेन्ना आयलो तेन्ना। आनीक एक आमी हें करपाक जाय की कोंकणी जेन्ना आदीं आमी व्हिडिओ केल्लो द वॉयसान तेन्ना आमकां खूब जाणांनी सांगलें की कोंकणी नाटका कडेन डायरेक्टर्स खूब आसात, दिग्दर्शक खूब आसात, म्हणून लेखक ना। तुमकां कितें दिसता की कोंकणीन नवे लेखक तयार जायनात, आनी जायना जाल्यार ताची कारणां कितें? ना, लेखक तयार जाल्यात, पूण आमच्यो 3 स्टेजी आसा नाटकांच्यो। एक स्पर्धात्मक नाटकाची पावंडो, दुसरो हौशी नाटकाचो पावंडो आनी तिसरो व्यावसायिक नाटकाचो पावंडो। ह्या व्यावसायिक आनी हौशी नाटकाच्या पावंड्यार बऱ्योचश्यो संहिता तयार जातात, बरेचशे लोक उबे जातात आनी ते बरयतात। आता तांची पुस्तकां जो मेरेन येना छापून, तो मेरेन ते लेखक म्हणून लोकां मेरेन वचना, प्रस्थापीत जावन। गांवांतल्या उत्सवा निमतान कांय लोक बरयतात। आमचे कडेन ह्या लेखकां कडेन स्पर्धात्मक नाटकान जेन्ना ते देंवतात तेन्ना तांचो कस लागता। नाटककार म्हणून तांकां एक वेगळी रूप रेशा तांकां मेळटा। म्हणून ह्या स्पर्धात्मक नाटका खातीर नाट्यशिल्प घडोवपा खातीर खंयचे लेखका कडेन कसं वाचचें पडटा, लेखक कसो कसबदार घेवचो पडटा, ते नाट्यशिल्प स्पर्धात्मक नाटकान, प्रयोगशील नाटकान उबे जातले जाल्यार लेखकान आनी कितले संस्कार आपल्याक स्वताक घालून घेवंक जाय, आनीक वाचन कितलें करूंक जाय, अभ्यास करूंक जाय, हें जर उणें पडटा जाल्यार तें भरून काडपा खातीर गोवा कोंकणी अकादमी स्वता कांय कृतीसत्रां पयलीं घेताले, आतां आमी घेवपाची सोदता। सर, तुम्ही जाणा आसतले 50व्या कोंकणी नाटक सर्तीक जो जेन्ना रिजल्ट अनावन्स जालो ताजेर नंतर ताजेर जे आरोप जाले, आयोजकांचेर जे आरोप जाले, रिजल्टाचेर जे टिका केल्ली, ताजेर तुमचें हें कितें आसा की दुसरें इनाम जें दिलें संहिते खातीर तें चुकीचें आशिल्लें काय बरोबर आसा? कला अकादमीची नाट्य स्पर्धा एका विशिष्ट आपल्या नेमांनी जातात आणि ताची काही बंधनां असतात। ती राज्य नाट्य स्पर्धा असली तरी तो कोंकणी चळवळीचो एक भाग आसा, कोंकणी नाट्य चळवळीचो भाग आसा आणि हे नाट्य चळवळीन कोंकणीक भाशीक चळवळीक एक समृद्धी दिल्या। आता उरलो तो प्रश्न की दुसरें इनाम दिल्लें तें बरोबर आसा काय चूक आसा म्हणून। तो सर्वतः त्या परीक्षकांचो त्या विशिष्ट नाट्य सादरीकरण जाल्ल्या आणि नाट्यकृतीक धरून केल्ल्या विशया संबंधान आसा। आणि तो कला अकादमी ताका परवानगी दिता तशी हें करपाक, आणि ही परंपरा आसा आमचे कडेन, आनी ती खुद्द मराठी नाटकांच्या बाबतींत जाल्या आनी कोंकणी नाटकांच्या बाबतींतूय जाल्या। विशयाचो मुद्द्याचो विशय असो आसा की आमचें कोंकणी नाटक आमी कितलें समृद्ध करूंक फुडें आमी तयार आसा काय ते आमी आमच्या पुरतेंच घेवन अजून घोळयत रावतले। राष्ट्रीय पांवड्यार आमी नाटक जितले गतीन व्हरूंक जाय तितले गतीन ह्यान मुखार आनी कशें बरें व्हरतले हो विशय आसा। वाद जो निर्माण जालो तो म्हाका दिसता स्वता लेखकान आपूण जावन स्वता समाज माध्यमाचेर आणि संबंधित संस्थेक पत्र बरयल्या उपरांत वाद निर्माण जालो, आणि ताची चर्चा मागीर वर्तमानपत्रांनी मागीर समाज माध्यमाचेरूय जाता। पयलो प्रश्न तुमकां की कला अकादमीच्या कोंकणी नाटक सर्तीक अंदू 50 वर्सां जालीं। भव्य दिव्य नाटक सर्त ही जावपाक जाय आशिल्ली जी जाली ना, आनी उपरांत जेन्ना सर्तीचो निकाल आयलो तेन्नाय परत तेन्ना आरोप जालेच, जेन्ना भव्य दिव्य जावना तेन्ना आरोप जालेच। जेन्ना रिजल्ट आयलो तेन्नाय संहितेक धरून आयोजकांचेर परत आरोप जाले। कला अकादमीचेर आरोप करप सोंपें जालां?
ना खरें म्हटल्यार अभिमान दिसता की कोंकणी नाटकाची सर्तीक 50 वर्सां पुराय जाली. खरें म्हटल्यार ही खरीच भव्य दिव्य जावपाक जाय आशिल्ली. पूण कशें आसा, कला अकादमी कडेन इतल्यो स्पर्धा आसा, मराठी, कोंकणी, इतिहासीक अश्यो कितलेशेच कार्यक्रम आसा. ताज्या भितर तांकां कोंकणी स्पर्धा ही वर्साचो ते हें आसा, उत्सव आसा पळय, ते बोगावळ काडपाक जाय अशा पद्दतीन चलता. पूण कला अकादमीक कोणे तरी आमी म्हणजे ज्या तांकां कोंकणी नाटका बद्दल ती जबाबदारी म्हजी उरता, तांकां सांगपाक जाय आशिल्लें की ह्या वर्सा 50 वर्सां कंप्लीट जाता, ह्या वर्सा स्पेशल ट्रिटमेंट ताका दिया म्हणून. सो तो जालो ना. तो आतां तांणी केलो ना काय आमी करूं ना हाजेर प्रश्नचिन्ह आसा. खरें म्हटल्यार ती गव्हर्मेंटाची जबाबदारी. कारण जेन्ना राज्य भाशेची जेन्ना नाट्य सर्त जाता तेन्ना तिका 50 वर्सां जाता ती सेलिब्रेट करपाक जाय. पूण ती जाली ना. हे खरें म्हटल्यार जावपाक जाय. दुसरी गजाल एक बरी जाली की ह्या वर्सा नाट्य सर्तीक जरी भव्य दिव्य जाली ना तरी कला अकादमीन जितली उपस्थिती नासताली तितली उपस्थिती फोंडेच्या राजू कला मंदिरान नासताली. सो हांवें 4-5 नाटकां पळयल्यां ताका बरी गर्दी आसताली. आमी कला अकादमीन म्हणजे हांव म्हज्या ल्हानपणांतल्यान हांव कला अकादमी वयता. कला अकादमीच्या स्पर्धेक जेन्ना वतालो तेन्ना ती संस्थे बाबडे कोणाक तरी आपयताले आनी ती 4 बुडकां आसतालीं आनी अशें स्पर्धा जाताली. ताका नाटक करताना ती उमेद येनाशिल्ली. सो त्या नदरेन लोकांचे नदरेन ही लोकांनी भव्य दिव्य केले आसात, पूण ऑर्गनायझिंगाच्या बाबतीन जी सेलिब्रेट करपाची ती जाली ना. जशें तुम्ही जाणात कला अकादमीच्या संदर्भात जो आता सद्याक विषय चल्ला तातून ताका धरून तुमकां अशें विचारपाक जाय की साहित्य प्रकार जेन्ना आमी म्हणटात तेन्ना नाटक हो साहित्य प्रकार खंय शेणत चल्ला काय आमच्या कडल्यान, तातून लेखक जे आसा ते कमी जायत चल्ले काय, आनी जर नवीन लेखक येतले जाल्यार तांकां जाय तशें मार्गदर्शन आमच्या कडल्यान मेळटा काय, हाजेर तुमचे विचार कशे कितें आसात? 1970 वर्सा कला अकादमीची नाट्य स्पर्धा सुरू जाली. नाट्य महोत्सव आसलो तो. ताचे उपरांत नाट्य महोत्सव स्क्रिप्ट ना आमचे कडेन नाट्य संहिता ना, हाका लागून तो जावंक पावलो ना. आणि 1976 वर्सा पहिली नाट्य स्पर्धा जाली. ज्या नाट्य स्पर्धेन 13 नाटकां जालीं, पूण त्या 13 नाटकांतली चडांत चड म्हणजे 8 ते 9 नाटकां ही स्वतंत्र आसली. ही स्वतंत्र नाट्य संहिता आसल्या कारणान त्या आयच्या क्षणात त्या वेळार आमी कित्याक केलें, त्या वेळार जे कोंकणी नाट्य स्पर्धा जावपाक जाय ही एक तळमळ आसली आनी तातूंतल्यान कांय लेखक घडले आनी तेका लागून पयल्या नाट्य स्पर्धेक सादारण 13 नाटकां जालीं. आतां 50 वर्सांचो काळ ज्या वेळार आमी पळयतात त्या 50 वर्साच्या काळान आमचे कडेन सुरवातीच्या काळान कांय बऱ्यो संहिता आयल्यो, पूण फाटली 10 वर्सांचो जर काळ पळयत जाल्यार आमचे कडेन स्वतंत्र नाट्य संहिता जश्यो येवपाक जाय आसल्यो तातूंत आमी खूब कमी पडल्या. आनी ताचें कारण अशें की पूर्ण नाटक येवचे पयलीं आमचे कडेन एकांकिका येवपाची खूब गरज आसा. एकांकिका महोत्सव जावपाची गरज आसा. ज्यो कांय थळाव्यो संस्था आसा तांच्यांनी एकांकिका स्पर्धा घेवपाची गरज आसा. ह्या एकांकिकेंतल्यान जो नाट्य लेखक आसता तो एकांकिकेंतल्यान आपलें सुरू करता. खंयचोय लेखक आसूं, जो केदोय जरी लेखक आसून पूर्ण वेळाचे म्हणजे 2-3 अंकाचें नाटक करचे पयलीं प्रत्येकान स्वताचो ज्या नाट्य लेखन आसा तें एकांकिकेंतल्यान केलां. तें मागीर तेंडुलकर आसतलो, पत्की आसतलो आनी पुंडलीक नायकूय आसतलो. हांच्यांनी पुंडलीक नायकान एकांकिका स्पर्धा कला अकादमीची म्हणून मरणोकोटो आयलो. ताचे उपरांत अश्यो सगळ्यो स्पर्धेक लागून आयलो. पुराय विषय जो जाला हो वाद जो पुराय निर्माण जाला तो संहिते कडेन डायरेक्टली कनेक्टेड आसा, लेखना कडेन डायरेक्टली कनेक्टेड आसा. सो खंय तरी आतां कला अकादमीन जेन्ना सर्त घेता तेन्ना लेखक परीक्षक म्हणून वेगळो बसोवपाची गरज आसा काय, तुमकां कितें दिसता लेखक म्हणून? पळय आतां हांगा मातसो शास्त्रीय वचपाचो प्रयत्न करता. मनोहराय सरदेसायान साहित्य सुवाद ह्या पुस्तकांत एक लेख बरयलो आसा. त्या लेखांत ते म्हणटात की नाटक ही अशी कला ज्या कलेचें सादरीकरण जाले उपरांत तेजें पुस्तक काडचें. देखून ताका 2 मुखेल हांगा आमकां पळोवपाक मेळटा, एक साहित्यीक मूल्य, दुसरें प्रायोगीक मूल्य. म्हणून आमचे कडेन कोंकणींत कांय अश्यो संहिता आसात जांकां आकांताचें साहित्यीक मूल्य आसा पूण प्रयोगक्षमता उणी आशिल्ले कारण ताचो प्रयोग बरो जायना. हेजें उलटें आसा, जातून प्रयोगक्षमता आकांताची आसा पूण साहित्यीक मूल्य कमी आशिल्ले कारणान साहित्य म्हणून काळाच्या कसवटेर तें खंयच आमकां तग धरतना दिश्टी पडना. ह्यो अश्यो दोन थंय गजाली आमकां आशिल्ल्यो पळोवपाक मेळटा की आतां जो तुवें प्रश्न विचारलो की साहित्यीक म्हणून परीक्षक, आतां जेन्ना नाटक सादर जाता पळय न्ही थंय चडांत चड गजाली ज्यो
टेस्ट जातात त्यो सादरीकरणाच्या हांगांतल्यान हा. टेस्ट जातात. हम्म. आता कांय वर्सां फाटीं कला अकादमीचे एक वेगळे परीक्षक आसताले जे संहितेचे म्हणून परीक्षण करताले. हा. कांय वर्सां फाटली ही हा. गजाल आसा, संहितेचे म्हणून परीक्षण करताले. आणि त्या वेळाचेर बरेच दीस पयलीं म्हाजे म्हायती प्रमाणे 8-10 दीस पयलीं प्रयोगाचे कितें तरी संहितेच्यो 3 कॉपी दिवच्यो पडटाल्यो. हम्म. आतां हालीं कला अकादमीन तो प्रकार बंद केल्लो आसा. जो ह्या दिसांनी विशय चल्ला कोंकणी नाट्य सर्तीक धरून, ताका धरून एक प्रश्न की जेन्ना एक लेखक आपली साहित्य कृती बरयता किंवा आपलें नाटक बरयता तेन्ना खंयच्या तरी नाटकांतल्यान तो प्रेरीत जाता, तो इन्स्पायर जाता. आनी इन्स्पायर जावन बरयता आसतना ओरिजिनॅलिटी सांबाळप ही कितले गरजेचें आसा. आनीक ते इन्स्पायर जावन आसतना आपले सर्जनशीलताय कशी दाखोवप किंवा त्या साहित्य कृतीची चोरी करप हातून कितलो फरक आसा, डिफरन्स कसो आमी सोदून काडपाक शकता. हांव कॉलेजीच्या टायमा वयल्यान नाट्य क्षेत्रान एक्टीव आसा. एकांकिकेच्यान सुरू जाल्ली आनी मागीर नाटकान येयलो आनी कंटिन्युअसली हांव कला अकादमीची स्पेशली स्पर्धा पळयत आसा. बाकीच्यो पळयताले. पयलीं एकांकिका खूब जाताल्यो. कला अकादमीची स्पर्धा वॉज लायक मेन सेंटर ऑफ एट्रॅक्शन गोंयकारां खातीर आसलें. हांव पयलींच्यान पळयता नाटकाची चोरी जायत आसता तशी. हांव ताका आतां चोरी म्हणप काय ना हो व्हडलो प्रश्न आसा. कित्याक म्हाज्या कोतान न्हू आर्ट हें ऑलवेज इन्स्पिरेशनाच्यानच येता. आयदर तूं नेचरांच्यान इन्स्पिरेशन घेता, समाजान कितें घडटा तितूंच्यान इन्स्पिरेशन घेता, नाजाल्यार खंयच्या तरी दुसऱ्या लेखकान बरयल्ल्या साहित्यांच्यान हांव स्टिम्युलेट जाता आनी तितूंच्यान म्हाका कितें तरी तशेंच करचें अशें दिसता. तितूंच्यान मनीस आर्ट करता. हितून वायट कांयच ना. प्रश्न आसा तूं त्या मनशाक क्रेडीट दिना. दॅट इज द ओन्ली प्रॉब्लेम. हांव नांवां घेयना पण गोंयच्या व्हडल्या व्हडल्या लेखकांनी सुद्दां ओरिजिनल सोर्साचें नांव घेनासतना नाटकां केल्लीं आसा. कोंकणी स्पर्धेन नाटकां केल्लीं आसा. हांव सुनापरान्ताक रिव्ह्यूज बरयतालो, समिक्षणां बरयतालो. तेन्ना सुद्दां कांय ग्रुपांच्या वांगडा आनी व्हडल्या लेखकांच्या वांगडा म्हाजे वादय जाल्ले आसा ह्याच गजालींचेर. रायट फ्रॉम इलियाद धरून सगळीं व्हडलीं व्हडलीं नाटकां लिटरली तशीं उखलून चोरून तीं हें केल्लीं आसा, कॉपी केल्या. हांव चोरून इतक्याच खातीर म्हणटा कित्याक नांव दिवन आसलें. तेणें जर सांगलेलें लेखकान की बाबा हांव ह्या हितूनच्यान घेता म्हणून, आनी एक लायक विष्णू सराचें नाटक आसा डोंगर माथ्यार उजो पेटला, वीच इज लायक डोंगर म्हातारा जाला. ओके. पण तेन्ना तेणें क्रेडीट दिवना. मागीर ते एक्सक्युजीस सांगता लोक की ना ते पॅम्पलेटार छापपाक विसरले बी म्हणून. देन खुबशे अशे एग्जाम्पल आसा लायक कबीरा खडा बाजार में ताच्या हौसान एक तशें सेम हें केल्लें कोई ना लखे म्हणून. सो ही हांवें म्हाज्या दोळ्यांनी पळयल्लीं नाटकां. हितून वायट कांयच ना. जे आमचे गोंयचे बरे कलाकार असले पळय तेंच्यांनी प्रेरणा घेतली हितूनच्यान, पण तेंच्यांनी ताका क्रेडीटय दिलें. खूब जाणांनी ताका क्रेडीट दिलें आनी सांगलें लायक माटी गाडी हें जें आसा मृच्छकटिकम तेजें कोंकणी सुद्दां एडॉप्टेशन जाल्लें आसा. अश्यो खुबश्यो कलाकृती हे जाल्ल्यो आसा. सो अगेन पॉयंट तोच की घेवप इन्स्पिरेशन. इवन सिनाचे सीन तूं घे, फिल्मांची नाटकां जाल्लीं आसा. एक तर एकदां म्हाका याद आसा एक स्पर्धेन एक नाटकाक फर्स्ट प्लेस मेळ्ळो, मर्डर मिस्ट्री आसली आनी मागीर कळ्ळें की ते उर्मिला मातोंडकराचे एक फिल्मा वयल्यान रामगोपाल वर्माचे फिल्म सीन टू सीन कॉपी करून तेजें नाटक केल्लें. आनी जजीसांक खबर नासलें की हे फिल्माची कॉपी म्हणून, ताणें ताका फर्स्ट प्लेस दिली. मागीर कोणें तरी ऑब्जेक्शन हाडलें आनी बोवाळ जालो. सो हें मरे पयलींच्यान चालू आसा. सो घेवन कांय इश्यू ना रे. म्हणजे इन्स्पिरेशन घेवन किंवा तशी साहित्य किंवा नाटक घेवप किंवा इज ओके म्हणून तांकां जाय ते ड्यू क्रेडिट्स दिवपाक जाय, मेन्शन करपाक जाय. एक्झॅक्टली. पळय ओरिजिनलिटी अशी आर्टान म्हाज्या कोतान तशी नासता रे. पण तूं तीच गजाल नवी पद्दतीन मांडटा आनी तूं एक कितें तरी प्रिचींग जावंक जायना म्हाज्या कोतान. तूं प्रिचींग करप ना, तूं कितें तरी फील दिता ऑडियन्साक. तो तुवें फील दिलो. तो फील दिवपाक म्हाका जर महाभारत इन्स्पिरेशन आसा न्हू, हांवें महाभारत घेतल्या कांय प्रॉब्लेम ना, पण हांवें व्यासाक क्रेडीट दिवंक जाय न्हू की व्यासाच्या हेजे वयल्यान आपूण इन्स्पायर आसा म्हणून. इतलोच प्रश्न. आतां रुपांतरां जावंक जाय. रुपांतरां कित्याक जाता? एक दोन विशय. एक, आमी तांकां स्वतंत्र नाट्य संहित्या तितल्या ताकीची दिवंक शकना. आनी दुसरें, रुपांतरां किंवा अणकार जाता की आमकां हेर रंगमाचयेर कितें घडटा आनी त्या रंगमाची कोंकणी रंगमाची व्हरून थंय दवरपाचें एक ध्येय आमचे कडेन आसा. आनी त्याच ध्येयातल्यान कोंकणी नाटक जें आसा न्ही हें फाटले 50 वर्सां तातूंत कांय आडखळी येता. नाट्य संहितेची आडखळी खूब व्हडल्यो आसा. तुमी फाटले एक 10 वर्साच्यो नाट्य स्पर्धा जर कोंकणी नाट्य स्पर्धे पळयल्यो कला अकादमीच्यो,
जाल्यार चडांत चड 50% वयर रुपांतरीत आनी अणकारीत नाटकां येता. आनी ताका लागून कला अकादमी जी आसा त्या कला अकादमीन रुपांतरीत नाटकाक आनी अणकारीत नाटकाक बक्षिसां दवरल्या. तातूंतल्यान जालें कितें की रुपांतरीत आनी अणकारीत नाटकांकूच आमी प्रोत्साहन आर्ट मार्केटांतल्यान दिलें. अप्रत्यक्ष रित्या आमी तांकां प्रोत्साहन दिलें. सो रुपांतर येवपाकूच जाय. आनी रुपांतर आतां कला अकादमीच्या आतांच एक विशय जालो कला अकादमीच्या नाट्य स्पर्धेन. कला अकादमीची नाट्य स्पर्धा जी आसता इतल्याच पुरते आमी पळोवपाक जायना, पूण नाट्य संहितेच्या दृश्टीन कला अकादमीचे नाट्य स्पर्धेन जेद्या वेळार नाट्य संहिता सादर जाता तेद्या वेळार तो लेखक आसा त्या लेखकाची मोलावणी कशी करची, त्या संहितेची तोलावणी कशी करची हो प्रश्न येता. हो प्रश्न असो येता की नाट्य संहिता म्हणून साहित्य म्हणून ती नाटक बरें आसूं येता, पूण तातूंतली प्रयोगक्षमताची मूल्यां जी आसा, मंचीय मूल्यां आसा ती तातूंत आसा काय कितें. जेद्या वेळार समजा नाटक पयलें आयलें, नाटक तुजें पयलें आयलें आनी तुका नाट्य लेखनाचें पयलें बक्षीस मेळटा, पूण तुजें नाटक पयलें दुसरें तिसरें चवथें येवना, पूण तुका नाट्य लेखनाचें पयलें बक्षीस दिवप काय ना हो प्रश्न, हो क्रायटेरिया कला अकादमीन थारोवचो पडटलो. म्हणजे जरी विषय वेगळो असलो तरी तुम्ही मुद्दो मांडलो म्हणून की भाशेन सद्याक अशी परिस्थिती आसा काय की जो मेरेन एका लेखकाचें पुस्तक येना तो मेरेन ताका लेखक म्हणप कित परत खरें अशे तेच तरेचो जाता आसा मंचान काय? तेच जालें न्ही मंचान. आता बाबा प्रसाद सारकिल्लो आमचो नाटककार 56 नाटकां ताणें बरयल्या. 56 नाटकां. आनी ते ताजे प्रयोग एका दिसा 3 कडेन प्रयोग ताजे चालू असतात. म्हणटकच ताजे ते संहितेच्या रुपान केल्ले प्रयोग असतात. पुस्तक रुपान येता आनी मांडटा प्रदर्शनान तेन्ना कळटा हो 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 लेखक अशें म्हणून. म्हणजे पुस्तक येवप गरजेचें आसता लोकां मेरेन. कारण एक नाटक समूह पळयता 100 जाणांचो आनी वता. आनी एक पुस्तक वाचूंक जेन्ना लागता ते 5 जाण 10 जाण वाचूंक लागता. जो समीक्षक म्हणून तो वाचता, नाट्य कलाकार म्हणून वाचता आनी 4 कडेन उलयता तेन्ना त्या नाटककाराची चर्चा जाता. हें जावप जायना. ती चर्चा वाडपाक जाय नाटककारा विशीं, नाटकाच्या लेखना विशीं. ती चर्चा तितलीच वाडपाक जाय. तुम्ही कोंकणी अकादमीचे गोवा कोंकणी अकादमीचे अध्यक्ष ह्या नात्यान जर एक लेखक घडटलो जाल्यार अकादमी कितें फुडाकार घेता आनीक ताजे जर लेखकाचें पुस्तकूय येतलें जाल्यार कितें फुडाकार घेता हाजेरय आमच्या अकादमीन पयलो चवर आनी लोकमांड म्हणून 2 स्किमी आसा. ह्या दोनी स्किमींनी आमी नाटकाची पुस्तकांकूच प्रेरणा दिता. आनी कितलींशींच नाटकां त्या पयलो चवर लोकमांड ह्या स्किमीन आयिल्ली आसा. आनी खास करून असो खंयचोय बरें नाटक आसा आनी तो जर दिता बरें नाटक जाल्यार आमची सब कमिटी आसता ह्या परीक्षण करपाच्या. त्या सब कमिटी कडेन घालून आमी निश्चितपणान ती पुस्तकां छापून हाडटले. आतां हांव एक भर घेवंक शकता. जर एकूच येतालें जाल्यार हांव ती 4 हाडपाचो भर करतलो. 2च येतालीं जाल्यार हांव ती 5 हाडपाचो प्रयत्न करतलो. इतलो भर घालूंक शकता. आनी इतलेंच न्ही, तें पुस्तक समजा आमचे कडेन ताणें दिलें आनी तें दिवन तातूंत आनीक कितें जर संस्कार जाय, आनीक बरें घडटलें जाल्यार तातूंत एनावन्समेंट जातलें जाल्यार कितें जाय जाल्यार ताका आपोवन हाडून ताका मार्गदर्शन दिवन तें नाटक बरे तरेन उबें करपाक जाता. हाजे खातीर आमी ताका मदत करतले. जो एक विशय आज दिल्लो आसा की कोंकणी नाट्य संहिता येनात काय कितें जाल्यार मुळात जेन्ना आमी कोंकणी नाट्य सर्त म्हणटा तेन्ना संहिता मेळना नव्यो हें सत्य आसा. हें मानपाकूच जाय. एका टायमार कोंकणी नाट्य सर्त जिती उरची म्हणून पुंडलीक बाब जावं, एन सुदास जावं हांच्यांनी जयंतीबाई हांच्यांनी बऱ्यांतले बरी नाटकां तयार केली. आनी आतां नाटकां खंय तरी अशें दिसपाक लागलें की स्पर्धेक म्हाका बक्षीस जाय, म्हजो प्रयोग बरो जावचो आनी तें गरज आसा. जेन्ना सर्त म्हणटा तेन्ना प्रयोग बरोच जावपाक जाय. जेन्ना अशें जावपाक लागलें तेन्ना पाश्चात्य बऱ्या बऱ्या लेखकांची नाटकां कोंकणीन येवपाक लागलीं. एका तरेन खंय तरी अशें दिसपाक लागलें की कोंकणी रंगमाची दर्ज्यात एक वेगळो पावंडो काडटा काय कितें आनी काडटाय. आजची जी कोंकणी सर्तीची नाटकां पळय जाल्यार एक वेगळ्या पावंड्यावयली नाटकां पळोवपाक मेळटा. जावं मागीर अनुदानीत नाटकां जावं. आतां अशी एक खंत म्हणटा की कोंकणी नाट्य लेखक कमी जायत चल्ला काय कितें जाल्यार ना. आयज वेवसायीक
रंगभूये खातीर गोंयचे साबार तरणाटे वर्साक किमान वर्साक 20 नवी नाटकां बरयता आनी हें सत्य आसा. राजदीप बाब, तुम्ही म्हटले तशें की तुम्ही कला अकादमीच्या नाट्य सर्तेक आदींच पासून वतात म्हणून. ताका धरून एक प्रश्न पळयता की आमी तुमकां वेवसायीक नाट्यभुमीचेर खूब पळयला, म्हणजे खूब पळयला, आनीक सर्तीच्या नाटकांनी वेची कसो नाटकांनी पळयला. हाज्या फाटल्यान कितें कारण आसा? कसो आसा, हांव मरे ल्हान आसतना म्हणजे कला चेतना सुरू जावच्या आदीं आमची रंगसंगती वळवय आहा, पुंडलीक बाबान आनी हेमाबाईंची जी संस्था आशिल्ली त्या संस्थेच्या माध्यमांतल्यान हांव स्पर्धेक गेलां. म्हणजे आमी शबय शबय भोजून समाज चैतन्याक म्हटणाक तर म्हाका एवॉर्ड मेळ्ळो, किंवा ह्या त्या परिक्रमा ही सगळीं नाटकां हांव स्पर्धेक केलें. पूण जेन्नाच्यान 98 जेन्नाच्यान म्हजी संस्था सुरू जाली तेन्नाच्यान हांव स्पर्धेक देवना. ताचें कारण इतलें की ती नाट्य स्पर्धा आसा पळय, त्या नाट्य स्पर्धेचो एक रूल आसा. जेन्ना तूं नाटक 5 शोच्या वयर तुवें करिनासतना आसत जाल्यार तो स्पर्धेक ताका एंट्री मेळटा. आमची वेवसायीक नाटकां आमी चवथी कडेन सुरू करता आनी ती स्पर्धा येता म्हणटा आमचे 25 प्रयोग ऑलरेडी जाल्ले आसता. सो आमी त्या रुलान बसत ना. खुबशे ह्या स्पर्धेन येवपी अशे कांय संस्था आसा जे तेच नाटक करता, फक्त नांव चेंज करता आनी स्पर्धेक घालता. ती फटिंगपणां म्हाका नाटका कडेन करपाची ना, आनी त्या खातीर हांव केन्नाच कला अकादमीच्या त्या स्पर्धेक ते रूल मोडून किंवा फटिंगपणां करून आयज पर्यंत गेलो ना. गेला आसत जाल्यार तो दुसऱ्या खंयच्या तरी नाटकान रोल करपाक म्हणून. अदरवायज हांव त्या स्पर्धेक जालो ना. एक 2 फावटी हांवें मुद्दम घातलेलें. जेन्ना विष्णू सुर्यावाग कला अकादमीचो अध्यक्ष आशिल्लो तेन्ना हांवें ताका डिमांड कितें केलो की जशी ही स्पर्धा जाता तशी महाराष्ट्रान वेवसायीक नाटकां खूब आसा, तांची स्पर्धा वेगळी जाता. ती स्पर्धा कित्याक हांगासर जायना, आनी ती स्पर्धा ती घेवपाक तयार नाशिल्ले. म्हणून आमी सांगलें की तशें जाल्यार आमकां प्लॅटफॉर्म आमकां कला अकादमीची स्टेज केन्ना मेळटली. सो आमी मागीर स्पर्धेक घातले. भले म्हटल्यार आमकां भायर पडो, रुलाच्या प्रमाणे आमकां कितलें जरी बरें जालें जाल्यार आमी भायर पडटले, कित्याक आमचे ऑलरेडी 5 प्रयोगाच्या वयर जाल्ले. सो हांवें त्या वर्सा 1-2 वर्सां म्हाका दिसता हांवें घातलेली मुद्दम, कारण प्लॅटफॉर्म जाय म्हणून, प्रायजा खातीर न्ही. पूण त्या निमतान हांव पावलो. साहित्यीक म्हणून परीक्षक बसोवप. आता दुसरी गजाल असोय प्रश्न येता की बाबा नॉर्मल कथा, कादंबरी हो साहित्य प्रकार वेगळो, नाटक हो साहित्य प्रकार वेगळो. कारण जरी तितून साहित्य आसलें तितून नाट्यतंत्र आसचें पडटा. म्हणजे मागीर सगळ्या साहित्यिकांक नाट्यतंत्राची कितली जाण आसतली हो वेगळो प्रश्न आसा मागीर. सो परत घडये कला अकादमीन जाय तें सुरू करूं येता. कितें 10-15 दीस पयलीं संहिता मागोवची आनी जाय जाल्यार तेजे खातीर एक वेगळें परीक्षक मंडळ काडून तयार करचें. आनी तेन्ना न्ही अनुसर्जनाक वेगळें प्रायज नाशिल्लें, इनाम नाशिल्लें, तें मागीर सुरू जालां. की अनुसर्जनाचो आंकडो येवपाक लागलेले कारणान मागीर तो एक तेकाय म्हणून एक वेगळें इनाम अनुसर्जनाक असो तो एक वेगळो प्रकार चालू जाल्लो आसा. सो हांव परत हांगा हेच सांगन की परत प्रयत्न करून पळोवपाक कितें हरकत आसा. वेगळे जज बसून, वेगळे परीक्षक मंडळ बसून जे संहिते खातीर हें करताले. कारण त्या काळार एक गजाल मुद्दम सांगता. 2015तली गजाल म्हाजे यादी प्रमाणे. आनी नाटकाचें नांव आशिल्लें काकोळ म्हाज्या. आनी त्या म्हणजे संहितेक वेगळे परीक्षक आशिल्ल्याचो जजमेंट सांगता हांव, परीक्षण सांगता की काकोळ नाटक आशिल्लें 2015. ज्या नाटकाक कला अकादमीच्या नाट्य स्पर्धेक एकूय इनाम मेळुना सादरीकरणाचें, पूण संहितेचें दुसरें इनाम मेळ्ळें. हें कित्याक जाल्लें? कारण परीक्षक वेगळो आशिल्लो. परीक्षक वेगळो आशिल्लो. अश्यो गजाली जाल्यात, समजता. म्हणजे बदल घडपाची गरज आसा. हय. आतां परत कशें आसा की जशें खूप फाटल्या दिसांनी एक विशय चर्चेक गेलो की हे खूप पोन्ने नेम आसात, आतां नवे नेम येवपाची गरज आसा. अध्यक्षांनी सांगलें की नवे नेम घडोवपाची गरज आसा म्हणून. सो त्या नेमांनी हो विशय परत येवपाक म्हणजे प्रयत्न करूंक जाता न्ही. कारण परत हांगा सादर करपी जे आसात ते सगळे आमीच न्ही. कारण एक अट आसा न्ही की यू शूड हॅव 15 year रेजिडेंस हें न्ही, नाजाल्यार तूं पार्टिसिपेट जावपाक शकना. सो आमीच आसात. सो हो विशय वाडोवन ताणून ते नाटकाक आनी स्पर्धेक खंय तरी मारक थारचे परस हो विशय चर्चेंतल्यान आनी बेश्टेंच तेजें म्हालवच करनासतना सुटोवप चड गरजेचो आसा सामको. हो वादाचो विशय म्हाज्या नदरेंतल्यान सामको गौण कसो सारको. कारण खंयचो लेखक, कलावंत ही त्या राष्ट्राची राष्ट्रीय संपत्ती आसता. आनी आमकां खंयचीच आमची राष्ट्रीय संपत्ती अशा बारीक अशा विशयांतल्या हातून आमकां होगडावपाची ना. कारण अशें बीन जाल्लें आसा की पुरस्कार जाहीर जाल्या उपरांत कसलेच तरेचे हें नासतना लोकांनी घेवकूय ना, कलावंतांनी घेवकूय ना, आनी राष्ट्रीय पुरस्कारूय आसा.
म्हणटकूच तो कलाकाराचो स्वाभिमानाचो वैयक्तीक स्वाभिमानाचो विशय आसता आणि त्या वैयक्तीक स्वाभिमानांतल्यान त्या लेखकाक त्या वेळार जें दिसलें ताणें तो आपलो म्हणून निर्णय घेतला आनी तो म्हटलाय बीन ताणें की आपलो वैयक्तीक निर्णय आसा ताजें अशें सार्वत्रिकरण करप तितलें योग्य न्हय अशें म्हाजें वैयक्तीक मत. पूण त्या वादाक धरून जे कांय विशय आनी मागीर जे चर्चेक आयले त्या संपूर्ण चर्चेचो जर अभ्यास करीत जाल्यार म्हाका अशें दिसता की कोंकणी रंगमाचयेचो फुडार फुडल्या 50 वर्सांचो ठरोवपा खातीर ही 50वी नाट्य स्पर्धा गरजेची आसा, गरजेची आसली आनी जाता तितले बेगीन कोंकणीच्यो ज्यो संस्था ज्यो आसात आनी कोंकणीचे बरे चिंतपी ज्यो राष्ट्रीय संस्था आसात तांच्यांनी एक राष्ट्रीय पावंड्या वयलो एक परिसंवाद किंवा चर्चासत्र किंवा संमेलन अशें आयोजीत करचें आनी कोंकणी रंगमाचयेचो फुडार थारोवचो आनी ताका दिशा दिवची जेणे करून लेखक, कलावंत आनी कोंकणी नाट्य प्रेक्षक हे बीन आपली एक फुडल्या 25 वर्सांची दिशा घेवन वतले. नाट्य लेखका खातीर, कथा लेखका खातीर, कविता लेखकां सगळे आमी करची सत्रां घेवंक सोदता. पूण नाट्य लेखक ना ह्या विशयाचेर हांव निराशावादी जावचो ना. हांव आशावादी आसा कारण हांव प्रत्यक्ष फिल्डार आसा नाटकाच्या भुमिकेंतल्यान. आयज ह्या विशयाचेर वेगवेगळ्या मानेस्तां कडेन आमी चर्चा केली. तांचे कडेन चर्चा करतकच आमकां एकूच दिसून येता तें म्हणजे की आमकां वाद निर्माण करपाचो ना. जर आमी वाद केलो जाल्यार कोंकणी नाटक थंयच उरतलें आनी आमी सगळे वादांत घुस्पून उरतले. तांच्या सगळ्यांचें म्हणणें एकूच आसा की ह्या वादाचेर आमी चर्चा करुया आनी ह्या चर्चेंतल्यान ह्या विशयाचेर सुटावो काडुया. अशेच विचार आनी वेगळे विशय घेवन आमी तुमच्या मुखार येत रावतले. पळयत रावात द वॉयस फॉर गोंय. The Voice for Goy.